हाय एवरीवन, वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता म्हज्या आयच्या न्यू ब्लॉगान. अँड एक एक दीस गॅप सोडून ब्लॉग मेळटा, आय अंडरस्टँड. बट मातशें बिजी बिकॉज जेन्नाच्यान बाबूक घरान हाडलें न्हू तेन्नाच्यान ताज्याच कामान बिजी आसा. ताजे स्कुलिंगाचे कपडे दाखोवपाचे आसले हांव तुमकां, आनी कवर्स बुक्स एंड ऑल सगळें हाडला. बट ते कवरींग एंड ऑल कांयच करूंक ना, तशें आसा. इवन कपडे देखून हाडला, बट धुवन मातशें वाळून दवरता न्हू ते देखून करूंक ना. बिकॉज येस्टरडे ना वी हॅड गॉन टू डॉक्टर, बिकॉज डे बिफोर येस्टरडे जशी की आमी बिचार गेल्ली न्हू, मागीर ताका सुकी खोकली येवपाक लागली म्हणून डॉक्टर दाखयलो. इवन आय हॅड वेंट बिकॉज दाड एक काडून घेतली. खूब म्हटल्यार त्रास दिनासली, बट बारीकसो कुडको एक आसलो तो एक काडून घेतलो. बट आतां मातशें दुखता, हांगा मातशें सुजलेल्या भशेन फूल हे पळय दिसतात. बट म्हटल्यार दुखीची टॅबलेट दिल्ली आसा ती खायत आसा हांव. चड खायना, दिसाक एकूच घेवपाक सांगली तांच्यांनी. अँड घरातलीं कामां मोस्टली जाली आनी खुबशीं आसा अशें म्हणूंक शकता. बिकॉज सकाळची जितली बी नाश्ता केली न्हू, आयज सिंपलशे पोहे केल्ले. सो ती सगळीं आयदनां आसा, जेवण करपाचें आसा. अँड आयज न्हू 5वें उदक न्हांवलें, तेका लागून माथ्या वयल्यान न्हांवलें. आयज 5वो दीस आसलो. अँड 5 दीस न्हू घरान दिवोवात बीन दाखोवपाक मेळोंक ना म्हणटकूच म्हाका खूब इनकम्प्लीट अशें दिसोंक लागलें. सो चला तर आतां न्हू देवाची मस्त पैकी पुजा करून घेता, दाराचेर रांगोळी घालता. तुळशीक 5 दीस जाले. उदक पडोंक ना, बरें भरभरून उदक घालता. मातशें न्हू कुंडी हे वाटेचे त्या वाटेन शिफ्ट केले तेंय तुमकां दाखयता. अँड आनी खूब कितें आसा. म्हटल्यार जोंधळे बीन हाडला हांवें डिमार्टांतल्यान न्हू, घरांतलें राशन हाडलें आसा. हे 2 दिसान जाता तितली सगळीं कामां करून घेतली. राशन आसा तें बीन हांवें बरे भशेन सॅग्रिगेट करून दवरलें, दाखयतलें तुमकां. अँड येस, जोंधळे हांवें हाडलेले न्हू मार्टांतल्यान. 1 कील ₹50. हय, 1 कील ₹50. सो हांवें 4 कील हाडले, 200 समथींग चिल्लर जाल्लें आसा. अँड ते बीन बरे भशेन निवळ करून न्हू वतान सुकत घातले. आयज सकाळीं मातसो पावस पडलो, मायल्डसो पावस पडलो, आनी आतां पावसूच ना. सो ते सुकत घातलो. डबो बीन बरे भशेन धुवपाक दवरलो. अँड सुकोनी म्हटलें वतान बीन सुकोनी, आनी ते म्हाका दळून दिवपाचें आसा. बिकॉज रातची न्हू घोवाक भाकरी जायी पडटा. सो ओके, आतां देवाची पुजा करून घेवया, आनी बाकीचे रेस्ट ऑफ द थिंग जे कितें हांवें सांगलें न्हू ते तुमच्या वर नक्की शेअर करतलें हांव. सो कम ऑन, चलो. माझे तर फ्रेंड्स असे जाल्ले आसा की म्हटल्यार मार्केटींग करूंक वचपाक हांगाच्यान पयस वयचें पडटा. जेन्ना हांव कामाक वयता तेन्ना थंयच्यानूच येता आसतना सगळें जाय नाका तें घेवपाक बरें पडटा. आनी तेंच म्हाका फेर इनफ दिसता. बिकॉज जेन्ना बीन हांव घरान आसता न्हू, एक तर भायर सरपाक खंयी वाज येता. डॅट टू घरांतले कपडे काडून बरे कितें बरे अशे फ्रेश कपडे घालून भायर वचपाचें. आनी वयल्यान आतां पावस आतां स्टार्ट जाल्ल्या कारणान न्हू म्हटल्यार बारीक बारीक पडटा, इतलो काय म्हटल्यार व्हडलोच येवंक ना. बट स्टील आतां रस्ते बीन तुमकां खबर आसतले गोवाचे आमचे कशे कितें ते पॉट होल्स बीन खूब आसता. अँड मागीर ताज्या वयर ड्रायव्ह करपाक बीन न्हू इट इज व्हेरी मच रिस्की. आय एम जस्ट प्रेयींग जेन्ना आतां हांव कामाक स्टार्ट जातलें वचपाक तेन्ना होपफुली जो हांव रूट धरता न्हू तो बरे भशेन आसल्यार पुरो. बिकॉज आय एम रियली व्हेरी मच स्कॅर्ड अबावट दी रोड्स इन आवर सिटी एरिया दीस डेज. सो फायनली न्हू घरातली पुजा सिंपलशी अशी करून जाल्ली. आयज कितें व्हडलेशें नासलें. अँड फोटो बीन पुसपाचे अशें शुक्रार दिसूच करता. बट स्टील जे म्हणसर हांव न्हू न्हांवन फ्रेश जातकूच पुजा करना त्या म्हणसर घरान न्हू अशें कितेंशें इनकम्प्लीटशें दिसता. अँड दी सेकेंड फॉरमोस्ट थिंग इज जेन्ना आमी एंटर करता दाराचेर म्हाका न्हू एक बारीकशी रांगोळी जायीच जाता. म्हटल्यार सपोज मूड ना जाल्यार लक्ष्मीची पावलां तरी काडून न्हू भितर सरता हांव. दाराचेर दिवो सदांच दाखयता. इट इज लायक नॉट कंपल्सरी की दाराचेर दिवो दाखोवपाकूच जाय. बट हांव न्हू फर्स्ट म्हटल्यार पयलीं हांव अशे रिल्स पळयतालें. लायक केरलांचे चड लोक दाराचेर दिवो देन धूप बीन असो दवरता. वीच आय जस्ट लायक द ट्रेडिशन. म्हाका खूब लायक जाता. आनी तांचे ज्या भशेन कोलमची बीन रांगोळी आसता न्हू ती देखून पळोवपाक म्हाका खूब लायक जाता.
इवन आय फील की न्हू म्हटल्यार एक आपलें अशें घर आसूंक जाय स्वताचें. म्हटल्यार आतां आमचो हो फ्लॅट टायप आसा वीच इज नॉट म्हटल्यार कमी ना घराकून. घरा येदेच आसा, हें व्हडलो फ्लॅट आसा. बट आय फील की भायर एक अशें आंगण खोळें व्हडलें आसूंक जाय आनी ताचेर जेन्ना एंट्रन्स जेन्ना आसता पळय ती म्हाका बरी अशी करून घेवपाची. आय हॅव दी ड्रीम की एक अशें म्हटल्यार घर आसलें. हांव नकळो आतां हें घर उबें करपाक खूब म्हटल्यार खूब त्रास जालो एंड त्रास हो घेवचो पडटा. त्रास आनी व्याप मनशाक ना जाल्यार लायफूच ना. एंड तातूंतल्यान आमी कशीं कितें भायर सरला न्हू. एंड हाव वी बिल्ड अप अ हावस. आय हॅव खूब फावटी हांवें ब्लॉगान सांगलेलेंच आसा. आय हॅव शेअर्ड मेनी ऑफ द थिंग्स ऑफ माय लायफ वीथ यू ऑल. बट स्टील हे जे म्हाका पार्ट आसा न्हू रांगोळी घालपाचें, देन थंय एक बारीकसो दिवो बीन आसता तेन्ना एक म्हटल्यार वेगळीच फिलींग येता. इवन माय हजबंड सेज जेन्ना बीन हांव रांगोळी घालिना न्हू आनी सिंपलूच अशें लायक लक्ष्मीची पावलां बीन घालता किंवा दिवो बीन नासता तेन्ना वेन एवर ही कम्स फ्रॉम वर्क, वेन एवर ही रिटर्न्स बॅक न्हू तो म्हाका विचारता कितें जालें आयज मूड बरो ना काय म्हणून. म्हटल्यार कित्याक विचारता, ना दाराचेर आयज बरी अशी रांगोळी ना. सो ताज्या वयल्यान ताका कळटा की हाव आय फील म्हटल्यार इन अ डे हाव आय फील. म्हाजें मूड न्हू ताज्या वयल्यानूय ताका कळोन. सो आयच्या दिसाची मेन जी कामां आसली न्हू ती चड करून म्हाजी वायंड अप जाल्ली आनी वराय तशी गेल्ली इतली सगळीं कामां करपाक. सो आतां म्हटल्यार मातशें बसोन मातशें मायंड रिलॅक्स करपाचें बिकॉज केंस बीन ओले आसले आनी फेना पोंदा जेन्ना केंस सोडून बसता न्हू तेन्ना एक अलगूच फिलींग आसता. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक. सो देवाची पुजा जाली, मस्तपैकी रांगोळी घातली आनी तुळशीक उजवात लायली. सांच्या टायमार दिवो दाखयता. हांगा येवन न्हू उलोवपाक बरें दिसता बिकॉज ही जी ग्रिनरी न्हू सारकी म्हटल्यार बेस्ट दिसता. एंड झाडाचे आत्तां पर्यंत स्टेटस बरें आसा. म्हटल्यार उदक घालता आनी मातशें जेन्ना विंडो फुड्यान वत येता न्हू तेन्ना ताका सनलायटूय तितल्या प्रमाणान दिता. अशें ना की एका काडून थंय दवरपाकूच जाय बिकॉज मॉर्निंग टायम जेन्ना ही विंडो ओपन आसता न्हू तेन्ना डायरेक्ट सनलायट हाजेर पडटा. इट इज नॉट कंपल्सरी बट आय एम रियली वेरी मच म्हटल्यार स्कॅर्ड आसा की एक फावटी झाड सारकें अशें हें जालें न्हू डल पडलें मागीर ताका परतोन त्या भाशेनूच रिफ्रेश करपाक खूब टायम लागता. सो जाता तितलें हांव म्हाज्या कडल्यान प्रयत्न करता. कशी कॅर घेवपाची, कितें करपाचें म्हाका कांयच खबर ना बट बेजीक जें कितें आसा पळय तें हांव करीत आसा. ओके, आतां तुमचे बरोबर हांव शेअर करता की बुक्स हाडला, देन ताजे स्कुलिंगाचे कपडे बीन हाडला ते आतां खंय खंय दवरला न्हू ते सोदून दाखयता तुमकां. बिकॉज ते जे म्हणसर हांव भायर काडिना आनी धुवन दवरिना न्हू कित्याक फाल्यांचो एकूच दीस आसा 6 तारखेक आतां स्कूल स्टार्ट जातली एंड तयारी खूब करपाची आसा बट अजून कांयच जावना बिकॉज म्हाजें मातशें म्हाका साथ दिना. हांगा न्हू मातशें सुजलेल्या भशेन बीन दिसता आनी इट इज वेरी मच इट इज लायक वेरी मच न्हू डिफिकल्ट जाता सगळें म्हटल्यार सगळें जें कितें तयारी आसा. कशें आसा खबर आसा, घोव म्हाजो सकाळीं कामाक वयता तो सान मेरेन म्हटल्यार काम आसता ताका लागून तो येवंक पावना आनी आय एम हँडलींग एवरीथींग लिटरली. हांव म्हटल्यार ताजे डॉक्टर्स जावं खंयची अपॉयंटमेंट जावं तेजे स्कुलिंगाचे कपडे बुक्स बॅग्स सगळें प्रिपॅरेशन हांवें केल्लें आसा. घोव फक्त पयशे दिवपाचें काम करता बट येस आय लायक दॅट थींग. म्हटल्यार शॉपिंग एंड ऑल सगळें करपाक म्हाका खूब बरें दिसता. दॅट टू सारकें बारकायेन पळोवन बरे भशेन चिंतून हाडपाक तातूंत म्हाजो चडसो टायम वयता. बट चेड्याक म्हाज्या पाशस नासता, ताका घेवन बीन वयता न्हू, ताका एकटें येदें व्हडल्या घरान हांव दवरूंक शकना. सो ताका घेवन वयता आसतना न्हू हें म्हाका पळोवचें पडटा की ही इज वेरी कम्फर्टेबल बिकॉज आतां वता खंय आमी भायर सरता आसतना तो बीन खूब टायर्ड फील जाता. सो वेन एवर आय गो आय डू म्हटल्यार हेल्दी ब्रेकफास्ट बीन आमी करून वयता. प्लस हांव वॉटर बॉटल कॅरी करता, घरांतलें उदक बीन सगळें कॅरी करता. सो सगळें प्रिपॅरेशन करून न्हू म्हाका भायर सरचेंच पडटा. सो अशें खूब कितें आसा जें हांवें हाडून दवरलां बट येस तुमचे बरोबर शेअर करपाकूच पावूंक ना बिकॉज मिडल गॅप जाता. प्लस डॉक्टर अपॉयंटमेंट एंड ऑल आसली न्हू सकाळीं उठून सगळें जेवण एवरीथींग प्रिपॅरेशन करून वयचें पडटा. काल तर अक्षरशः अशें जालें की डॉक्टरा कडेन जेन्ना म्हजें डेंटिस्ट अपॉयंटमेंट आनी ताका म्हटल्यार मातशें सुकी खोकली येताली म्हणून दाखोवपाक व्हरपाचें आसलें तेन्ना सकाळचें जें कितें जेवण करपाचें आसलें न्हू तें सगळें केलें बट सकाळचें नाश्त्याची आयदनां दनपारच्या नाश्त्याची आयदनां सगळीं बेजिनान आसलीं. एंड टील सान मेरेन न्हू म्हाका कांयच काम करपाक तें मेळोंक ना बिकॉज हांव जेन्ना तूत काडून येयलें न्हू तेन्ना खूब अशें लायक म्हटल्यार म्हाका रेस्टलेस फील जातालें. देन हांव जेवलें आनी जेवंक ना हांव धंय खाल्ली बेश्टी कितें पातळ खावपाक सांगलें. सो हांकां दोगांयक जेवण वाडलें आनी आय हॅव टेकन टोटली रेस्ट. हांव उठोंक देखून ना. पळयता जाल्यार न्हू अशें कहानी में ट्विस्ट आ गया की टिचरीन म्हाका फोन केलो आनी सांगलें की रंजना मातशें प्लीज यो स्कुलान म्हटल्यार वेर आय वर्क मातशें थंय यो. एंड आतां जी न्यू भुरगीं एडमिशन जाल्ली आसा तेंचो ग्रूप करपाचो आसा. सो आय वॉज लायक ओके टिचर येता म्हणून. बट आफ्टर एन आवर न्हू म्हाका अशें दिसपाक लागलें डॅट इट वील बी नॉट पॉसिबल फॉर मी बिकॉज म्हाजें न्हू तूत जें एनेस्थेशिया दिल्ली न्हू तेजें फूल म्हटल्यार हें वयतालें कितें आसता तें
टायम आसता न्हू तेंचो सून जावपाचो, सो तेजें जें कितें म्हणटा म्हाका आतां येयना तें सांगपाक. सो ते वयताले आनी म्हाका फील जातालें की कितें तरी म्हाका पेन जाता. सो अगेन आय कॉल्ड, म्हटल्यार टिचरीक फोन केलो आनी सांगलें की टिचर म्हाका चड करून येवपा मेळपा ना, बट स्टील आय वील ट्राय. मागीर पयता पयता 5 म्हटल्यार टील 5 o'clock उठलें हांव न्हिदोन, बरे भशेन झेम बीन जाली आनी मातशें खंय तरी रिलीफ मेळटालें बिकॉज पेन किलर घेतली. देन आसा तशेंच 5:30 सुमार हांव रेडी जालें एंड गेलें. मागीर थंयचे जे कितें ग्रूप एंड ऑल क्रिएट करपाचे आसले, देन आनी कितें चेंजीस करपाचे आसले, सो ते बीन सगळें करून मागीर लिटरली हांव 8:30 आयलें. 8:30 येता म्हणसर न्हू म्हजें म्हटल्यार तकलेर हेड टेंशन आसलें की आतां जाता तितली आयदनां आसतली आनी सगळीं ती बेजिनांतली म्हाका क्लीन करूंक जाय. बट येवन पळयतकूच न्हू फूल बेजीन आख्खें खाली आसलें. घोव कामा वयल्यान येयल्लो एंड ताणें ती वॉश केल्ली. येस, खंय तरी म्हाकाय अशें बरें दिसता दॅट ही इज व्हेरी मच सपोर्टीव एंड बरें दिसलें म्हाका तें पळोवन. मातशें खंय तरी रिलीफ जालें आनी फटाफट मागीर तांकां रातचें नाश्ता, म्हटल्यार नाश्ता न्हू, रातचो डिनर बीन करून तांकां दिलो आनी हांवें पेज पिलें. ओके, सो आतां सो एरोप्लेन येयल्ले गाय. सो आतां न्हू जें कितें आसा पळय तें तुमकां दाखयता. थोडे मातशें जे कितें फ्लावर पॉट्स आसा ते हांवें शिफ्ट केल्ले आसा आनी म्हाका अशें दिसता की बऱ्यापैकी थंय हांवें शिफ्ट केलें म्हणून बरें जालें. दाखयता तुमकां हांव. चड उलयना, चड टायम घेयना बिकॉज आय कांट स्पीक ऑल्सो, तरी हांव उलयत आसा. द फ्लो इज गोईंग ऑन. म्हटल्यार कितें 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 केलें न्हू हे 2 दिसान, वन बाय वन जितलें हांव सांगतलें न्हू तितलें काबारूच जावचें ना. खूब कितें शॉपिंग, ग्रॉसरी हे ते सगळें हांवें म्हटल्यार हँडल केलें एंड लिटरली हांवें ग्रॉसरी हाडटा आसतना येद्दे व्हडली बॅगां 2 हांवें म्हटल्यार एका वयर एक दवरून देवाचें नांव घेवन आयलें, सो दॅट आय शूड नॉट फॉल. म्हटल्यार खंय पडोंक बीन जायना बिकॉज ह्या दिसांनी जाता अशें की जेन्ना बीन हांव ड्रायवींग करता न्हू म्हजो ह्या दिसांनी बॅलन्स वचत आसा एंड आय वॉज लायक नाका खूब कितें आसा. मागीर हांव सांगतलें, बट तुमचे बरोबर आतां हांव शेअर करता जें कितें कितें आसा तें. ओके, चलो. सो जेन्ना आमी डिमार्टान गेल्लीं न्हू ताका हांवें कितें सांगलेलें दिसाक एकूच म्हणून न्हू, दिसाक एकूच. ना ना श्रियांश ना ना, दी बूक दी म्हाज्या फुड्यान. श्रियांश बूक दी. सो आयज वारो न्हू बरो आसा, विंडोज ओपन करुया मातशें. मस्त वारो आसा. पानां बीन हांवें जी आर्टिफिशियल लायला न्हू ती देखून म्हटल्यार हालता. एंड येस, चलो या आतां आमी बाल्कनीन या एंड दाखयता तुमकां कितें कितें केलां हांवें तें. ओके, हांगा खुबशें कितें मिसींग दिसतलें तुमकां. खुबशें म्हटल्यार खुबशें कितें मिसींग दिसतलें. तुळशीची पानां पळयात. 5 दीस हांकां न्हू हें ना, उदक ना म्हणटकूच कशी सारकी बावलात ती, फ्रेश अशी दिसत ना. एंड येस, दीस सगळीं झाडां न्हू हांवें खंय शिफ्ट केला ती दाखयता तुमकां. हें पळय, हांगा हांवें शिफ्ट केला आनी हांगा न्हू म्हाका आतां उदक बीन घालपाक बरें पडटलें बिकॉज थंय काय पायप पावना. हांगा टॅप आसता म्हटल्या कारणान न्हू बऱ्या भशेन तेन्ना जाय तेन्ना उदक घालपाक मेळटलें. ओके, गंजन बीन बरें जाल्लें आसा. हाजी पानां हांवें थोडीशीं काडली. किरायतें हे संडे दिसाक आमी मातशें किरायतें करून खाल्लेलें. हांगा बरें फ्लावर्स येयला पळय, हांगा बीन मस्त अशें फ्लावर येयला हांगा. सो ही सगळीं झाडां हांगा दवरले. कपडे हे पळयात, हे हँडवॉश करूंक जाय. थोडेशें मशिनान लायला हांवें, हे जे नॉर्मली घरान घालता ते मशिनान लायला एंड हे हँडवॉश करूंक जाय बिकॉज हे म्हजें हांव खंय भायर सरता आसतना घालता. ओके, आतां न्हू हांगातलें वत गेल्लें आसा. मातशें हांगा हे पत्र्यांचेर आसा. हांगा सकाळचें वत जे बाल्कनीन येता न्हू तेन्ना हांवें सकाळीं उठून हे बरें अशें निवळ केलां, जनळे ते. आनी बरें मेळ्ळां म्हाका, कांयच अशी घाण मेळोंक ना. घाण बीन अशी कांयच नासली, बट स्टील हांवें पयला निवळ बीन केला एंड डबो बीन बरे भशेन धुवून दवरला, तेतून आतां घालता. इवन आयज ऑयल बॉटल्स बऱ्यापैकी क्लीन केल्ले आसा. ओके, सो आतां हे डब्यान घालता आनी सांजे म्हाका न्हू परतून म्हाका दळण बीन हाडूंक जाय बिकॉज चपातेचें पीठ बीन ऑलमोस्ट काबार जावपाक येयला. आयच्या रातीक चपाते जातले बट मागीर फाल्यांच्यान परतून तोच प्रॉब्लम आसतलो. तेका लागून न्हू हेजें प्रिपॅरेशन म्हटल्यार फर्स्ट करया म्हणून डिमार्टान एक दीस गेले ग्रॉसरी हाडपाक. त्या दिसा हाडूंक पावोंक ना, दुसरे दीस उगडास येयली, फटाफट गेले. जेन्ना डॉक्टर अपॉयंटमेंट आसली न्हू येता आसतना थंय वचून आयले.
सो एक्चुअली नो गायज खरें सांगपाक गेल्यार इवन फॉर अ हाऊस वायफ म्हाका दिसता 24 आवर्स दिसाचे देखून कमी पडटले बिकॉज आय नो आय एम वर्कींग वुमन बट म्हाजें काम कितें टील 9 to 12 o'clockूच आसता बट स्टील 9 to 12 o'clock जी एनर्जी म्हाका फूल घालची पडटा न्हू भुरग्यां फुड्यान आड्डोन आड्डोन तांकां तेंच्या फुड्यान पेशन्स पाशियस बीन दवरून सगळें कितें हँडल करून घरातले सगळे हे कितें मॅस आसता न्हू ते सगळे कवर अप करून वायंड अप करून स्वताक मी टायम दिवन आनी देन सगळें म्हटल्यार कितें खूब म्हटल्यार अशें लिस्ट काबारूच जावपाना इतली आमी कामां करता बट आतां हे दिसांनी हांव घरान आसल्या कारणान म्हाका तर अशें दिसता की आय आय एम नॉट हँडलींग एवरीथींग स्मूथली बिकॉज इतली कामां वाडत आसा घरचें काम देन म्हटल्यार खंय हात घालता तितलें काम वाडटा कितें अशें साफ सफाई करपाक गेलें कितें लायक कबड सेट दवरपाक गेलें ऑर एल्स एक्स्ट्रा जें कितें काम करता न्हू तातूंत फक्त कामां वाडत आसा आनी म्हाका अशें दिसता की हाऊसवायफ जी घरान आसता ती कशी हँडल करून कशें कितें हें करता न्हू म्हाकाच एक एक फावटी कळना बट हे 2 म्हयन्या भितर कळ्ळें की म्हटल्यार जेन्ना हजबंड फूल डे घरान नासता आनी जेन्ना तो कामाक वयता देन हाव अ वुमन हँडल्स हीज हावज हर हावज एंड हावज लायफ एवरीथींग म्हटल्यार सांगपाकूय म्हाका खूब अशे क्वेश्चन मार्क येता आय कांट एक्सप्लेन ऑल्सो बिकॉज द पॉजिटीव पॉयंट फॉर मी इज आय नो ड्रायवींग इफ आय वॉन्ट समथींग आय कॅन जस्ट गो एंड ब्रिंग इट बट आय हॅव अ क्वेश्चन मार्क जेंकां कोणाक ड्रायव करपाक येयना ती बिचारी कशी कितें म्हटल्यार दीस भर तांकां वाट पळोवची पडटा ऑर एल्स दे जस्ट गो बाय वॉक ऑर बाय बस एक्सेट्रा एक्सेट्रा बट कितलें डिफिकल्ट जाता इवन आय हॅव दी पॉयंट्स लायक गो एंड कम म्हटल्यार गाडी घेवन वचोन फटाफट जें कितें जायें नाका तें हाडूंक शकता अक्षरशा आतां गाडी देखून येवन सुद्दां न्हू म्हाका एक एक फावटी भायर सरोंक देखून वाज येता बट इट इज नॉट पॉसिबल जें जायें तें जायच पडटा सो असो खूब कितें आसा अशें विचार करपाक गेल्यार एंड घरांतली म्हटल्यार जितलीं बीन कामां जावन किचनांतलें सगळें वायंड अप केलें आनी फटाफट जेवण बीन सगळें जातकूच न्हू बाबू तर फाटल्यानूच लागलेलो की मम्मा म्हाका भूक लागली म्हणून ताका न्हू जेवण वाडपाचें चिंतलां हांवें एंड वाडूनच दिलें बिकॉज जेन्ना तो सांगता की भूक लागली तेन्नाच एक प्लस पॉयंट आसता की हो मनीस आतां जेवतलो म्हणून आयचो दीस खूब असो लेंदी एंड खूब कामां बीन अशीं जालीं बट एक सेल्फ रिलॅक्सेशन आसलें की जायतीं कामां हांवें जी कितें पेंडींग दवरलीं न्हू ती सगळी जाली आनी हेतूनच म्हाका सेल्फ मोटिवेशन मेळटा डॅट आय कॅन हँडल मच मोर मॅनी थिंग वीच आय हॅवंट लर्न इन दीस पास्ट इयर्स हॅलो गायज वेलकम बॅक सगळीं कामां जालीं बाबू जेवण बीन वाडलें हांवें एंड आतां तो आपल्या हातीन जेवता थोडेशें जें कितें आसा तें दाखोवंक ना हांवें लायक बुक्स युनिफॉर्म एंड ऑल बिकॉज कामूच इतलें पडलें एंड आनी मातशे वक्तान घोव येतलो ताका रावता हांव म्हाका उलोवपाक जायना बिकॉज अशें दिसता की हांगा कोणी तरी अशी सुपारी दवरलेल्या भशेन तूत काडलो न्हू सो मातसो पेन जाता तियेन सांगलें की पेन जावपा ना हांगा केस पळयात अशें कशें जाता हें खूबच सायडवेजान खूब हांव हायड करीत आसता म्हणून तुमकां कांय दिसना तें ओके अशें दिसता कितें तरी हांवें दवरलां हांगा सुपारी कशी दवरला आनी म्हाका उलोवपाकूच जायना अशें सो असो थंय चड लक्ष दिवपाक गेलें मागीर कामां जावपाना दुखता म्हणून न्हिदून रावंक ना हांव सगळीं कामां केलीं एंड सपोज आयचो ब्लॉग तुमकां न्हू लायक जालो देन लायक कमेंट सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका चडशे लोक तुमी सबस्क्रायबूच करिना एंड नवी आसा चॅनलाचेर जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान टील देन बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग